government is a minister will be guiding you on that. I have a small role to play as far as giving equipments for special needs. Now all the children who have got, or children or participants who have you call them children only, all of them will be getting equipments, whatever equipments, like visually impaired, hearing impaired, everything. There is a list of items which they can get. Now every constituency we are targeting 50 people minimum. I am in charge of, having a responsibility for the special needs to be given on all items. Now we will have minimum 50 from each constituency. I will take the MLA into confidence. I will take the Swayambhu Mitra into confidence, and we will be appealing. And our appeal is to the people of whole of Goa to come forward and take, be part of this program. First, be part of the program. Second, be a part to be the person to receive the equipments also. These equipments are people for those for people who are within 3 years. Last 3 years they have not got a single scheme from the government. But for children below 9 years, for 10 years it will be only 1 year. That means जरी तर 3 वर्षांमध्ये तुम्ही काय equipment गेला ना government of Goa which scheme घेतला ना, जाल्यार all the participants who have not completed, who have not taken last 3 years will be the beneficiary. तांकां जाय तसली हे मेळटली, equipment मेळटली for special needs. Hearing impaired जावं, जाल्यार visually impaired जावं, नाजाल्यार disability impaired जावं, all. And in fact, income certificate पडे हा ती देखो वाडयल्या. Income certificate 22,500 a month. I think this is something very good for those people. I mean, जे लोकांक मेळ्ळो ना तांकां आनी मेळ्ळें तेंक पासून, but 3 years जालें ना, they are all beneficiary. एक constituency आमी टार्गेट करता minimum 50. आनी program केला आमी program दितले तुका. Every day we will be taking 5 constituencies. Now the best part is that we are getting the secretary will be coming there of these 5 panchayats. We have made a list of all the panchayats. We will give you the list. Secretary will be coming to give the income certificate. Now disability certificate they will have to bring. Disability certificate will be resign. But जे तेंगेली facility आसा जाई income certificate ची municipality आहा municipality CO will be coming there. The respective municipality municipality CO will be coming. The respective panchayat panchayat secretary. आमगे appeal लोकां पडा. आख्खे गोंयांत take advantage. Those people who don't have, in some constituencies, जे problem आहा, तांकां really आडपा त्रास जाता. Then we would request the MLAs and even we would assist. So we will be having a meeting with the director and the Swayambhu Mitra. We have already had one meeting to tell them what it is. Now we are going to have another meeting to see if they have any difficulty. म्हणजे गव्हर्नमेंटाचे प्रयत्न हा सगळे लोकांपर्यंत पावपाक. ही स्कीम कित्याक गव्हर्नमेंटान ही फॅसिलिटी केल्या लोकांक. सो ऑनरेबल मिनिस्टर जावं, चीफ मिनिस्टर जावं द डिपार्टमेंट जावं, तांकां टोटल हा. आनी आमगेली Mrs. Aisha Vaidkar is the nodal officer for the whole program. So we would request everybody to take part, be a part of this program. I would request the honorable minister to speak. नमस्कार आणि सगळ्या युवकां. आतांच आमचे ऑनरेबल MLA मिस्टर रेटनड मी सगळ्यांक सांगलेलें आसा की कितें कितें आसतलें. पर्पल फेस्ट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 8th January to 13th January. There are some pre-fest activities which will begin right from 6th of January. But actually the opening ceremony will happen on 8th. Our Purple Festaचे सगळे हे सांगना. We will come up with all म्हणजे आमचो शेड्यूल घेवन तुमकां परत येतले. वो ही एक्टिविटीज आमी मेन्शन करपाक आयले आसा कित्याक this needs a preparation, pre-event preparation, because on the day of screening of beneficiaries for whatever aids, appliances, devices, apps, कितें जाय पयलीं तांकां to overcome their disability,
ते आमकां 8 तारखेच्यान सुरवात जाता. 8 तारखेर आमी जर सांगलें जाल्यार ते इमिडिएटली आमकां आयडेंटिफाय करपाक मेळचना. म्हणून आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसा ते तुमकां सांगता कोण ताका एलिजिबल जातले. हो स्क्रिनींग प्रोग्राम जातलो 8 तारखेच्यान 8 जानेवारीच्यान टील 13 जानेवारी. एवरी डे आमी स्क्रीन करतले 350 ओवर 350 हे अशें न्ही की 350च न्ही. कोणी आयले जर जाय जाल्यार आमी करतले. वी वील मेड अ बिग अरेंजमेंट ऑफ ऑल दी डॉक्टर्स. हे जातले आमचे टीव्ही बांदोडकर म्हणजेच आमचे हे आसा न्ही ग्राउंड फुटबॉल ग्राउंड. एक सायडीन आमचे एंट्री आसतली ती हातूंतल्यान कला अकादमींतल्यान. दुसरी वटच्यान आसतली आमची ती टीव्ही बांदोडकर ते एक्सेस आसतलो. तातूंत भितर सगळे एक्झिबिशन्स आसतली. ह्याच एप्लायन्सीस ज्यो आसात ताचे भायर सादारण 150 ओवर 150 एड्स अप्लायन्सीस डिवायसीस एप्स हे आमचे ताचें प्रदर्शन जातलें. IIT सारक्यो संस्था हांगा आपले जन्नवे इनोवेशन्स रिसर्चांतल्यान जे आयिल्ले आसात ताचेंय डिस्प्ले करतले. पूण सरकारा तर्फे एक फुकट म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट ज्यो एप्लायन्सीस आसात एड्स आसात त्यो दिवपा खातीर हें स्क्रिनींग जातलें. थोडे जे आयटम आसात ते आमचे कडेन आसतले आनी त्या वेळारच दितले. ना जर जाय जाल्यार तांकां टेलर मेड करून तांकां कशें खंयचो डिवायस दिवपा जाय ते डिजायन करतले. आनी हाजे खातीर बेनिफिशरी शूड बी अ इंडियन सिटीजन. ताजे कडेन आधार कार्ड आसपाक जाय नाजाल्यार वोटर ID कार्ड ताचे आयडेंटिटी करपाक. डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट 40% वयर जे डिसेबल आसात तांकां. आनी जे लोकांनी ह्या 3 वर्सांक एड्स अप्लायन्सीस अवेल केली ना 3 वर्सां काय हाजे नंतर परत 3 वर्सांनी येतले. म्हणजे ज्या लोकांनी 3 वर्सां पयलीं जे एड्स अप्लायन्सीस केल्या किंवा फ्रेश केल्या तांच्यांनी येवपाक जाता. आनी जर चायल्ड आसा आनी ते 12 वर्सांच्या सकयल आसा जर जाय आनी ताका 1 वर्स पयलीं पसून 1 वर्सच जालें जर जाय जाल्यार तांकां कारण तांची ग्रोथाच्या प्रमाणे ते फिटमेंट जायना म्हणून तांकां 1 वर्सांनी दिवपाक जाय. सो आमची जे हें आसा शेड्यूल आसा तो मातसो सांगता. ह्या खातीर आमी कोणाक केल्यार आमी आमदाराक कॉन्टॅक्ट करतले आनी जबाबदारी दिल्या. आमचे मदीं आसात रेजिनाल्ड बाब आसात, आमचे आयशा मॅडम आयशा वायकणकर हू इज द नोडल ऑफिसर आनी आमचे सेक्रेटरी ता हाजीकर सेक्रेटरी ऑफ कमिशन. सो वी हॅव डिझायन एकाच बरोबर सगळे येवपाक जायना म्हणून आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी डिवायड केल्ली आसा. पयले 8 तारखेर मांद्रे पेरने बिचोली तिवीम म्हापसा शिवोलीम आनी सालिगांव ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले सगळे सरपंच आमचे हे स्वयंपूर्ण बीन अलॉंग विथ सेक्रेटरी येतले. जर एखादे वेळ कोणाक पयलींची जर इन्कम सर्टिफिकेट काडलेली आसा गुड इनफ. इन्कम क्रायटेरिया इज 22,500 बिलो 22,500 इट्स अ व्हेरी हाय पर मंथ. आनी जर कोणाचे स्वताच काम करता जाल्यार 22 नाजाल्यार ताचे जर डिपेंडंट आसा जाल्यार पॅरंटाची इन्कम कन्सिडर करतले. सर्टिफिकेट कोणाली ना जाल्यार पसून येवपाक जाता कारण आमी सेक्रेटरीक पसून ऑथरायज करतले. सरपंच इन केस सरपंच बरोबर आयलो ना जाल्यार सेक्रेटरीक ऑथरायज करतले की ती सर्टिफिकेट तात्काळ दिवपा खातीर. हाच्या भायर ज्यो अदर एक्टिविटीज आमी UDID पसून जाता जाल्यार पळयतले डॉक्टर्स जर आमकां हेल्प आमी परत एक फावटी येतले UDID कार्ड जर करपाक आमकां खूब डिले लागता. ती पसून कार्ड जर करपाक मेळटा जर जाय आय वील ट्राय आय वील स्पीक टू दी आरोग्य आमच्या खात्या कडेन आनी तातूंतल्यान करतले. म्हणजे ही जी वस्त आसा म्हणून म्हणजे रिक्वेस्ट आसा आमचे सरपंच आसात आमचे सरपंच आसात ते सरपंच आसतले आमचे आमदार आसात सेक्रेटरीज आसात स्वयंपूर्ण मित्र आसात आनी केली जर जाय ही एक एक्टिविटी आमची बरी जाता. वी हॅव अराउंड 250 events activities of such kind are happening. Why I am elaborating on this is because this needs an identification and ताची तयारी जावपाक जाय म्हणूनच. आनी बाकीचे हांव हें सांगता की जे बाकीच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी केन्ना केन्ना आसा ती 9 जानेवारीक आमकां कळंगूट पर्वरीम आल्दोना पणजी तालिगांव सांताक्रूज आनी सांतांद्रे आमी हे लिस्ट परत स्वयंपूर्ण मित्रांक बी करतले जाल्यार लिस्ट तुमकांय मेळटलें. दिसाक 7 घेतले दिसाक सादारण 7,350 हें जावपाक जाय. ऑन 10th जानेवारी कुंभारचो
मये, साखळी, वाळपय, त्रियोळ, फोंडा आणि सिरोडा. On 11th January, मडकय, मार्गोगाव, वास्को द गामा, दाबोलीम, कोर्टालीम, नुवें आणि कुर्तोलीम. On 12th, फातोर्डा, मारगांव, बेनावलीम, नावेलीम, कुंभोलीम, वेलीम आणि केपें. On 13th, कुरचोरे, सावर्डे, सांगे, काणकोण आणि कोरये. या कॉन्स्टिट्युएन्सीतल्या लोकांनी सहसा याच दिसांनी येवचें. मदीं तरी त्या दिसा कोण पावले ना, दुसऱ्या दिसा आयले म्हण कांय ना. आमकां थंय एका बरोबर गर्दी जावपाक जायना, स्क्रिनींग बरें जावपाक जाय म्हणून बरें. हांव मागता आमच्या आमदारा कडेनसून आपल्या ह्या बेनिफिशरीच्या बरोबर आयले जर जाय जाल्यार इट वूड बी व्हेरी नायस, बिकॉज ते आमचे कडेन कम्युनिकेट करपाक शकतले आनी त्यो बाकीच्यो फूल एक्झिबिशन्स आसा, एक्टिविटीज आसा तातूंत भाग घेवपाक शकतले. म्हणून मागणी परत एक फावटी आनी आमचे मॅडम आयशा आजमकार सांगतले की वॉट आर द अदर थिंग्स रिक्वायर्ड टू बी डन. तितून ही स्किमीचो फायदो सगळे जे निधी आसा पळय तांच्यांनी हो घेवपूच जाय. कित्याक खुबशे जाता की हे प्रेस कॉन्फरन्साचो पासून आयज मुद्दो कित्याक की लोकां पर्यंत ही स्कीम पावपाक जाय म्हणून जे निधी आसा तेज्या पर्यंत. आनी ही फ्री ऑफ कॉस्ट, व्हेरी इम्पॉर्टंट, फ्री ही कांय पयशे हे करचे पडचे ना. दुसरी एक इन्कम सरान सांगला तशी इन्कम सर्टिफिकेट ऑलरेडी तर काडलेली आसा जाल्यार ती यूज जातली. आणि पर मंथ 22,500 हे मातशें नोट करचें जाल्यार वर्साक बी अशें समजत म्हणून 22,500. आणि इम्पॉर्टंट थिंग इज स्क्रिनींग जातलें आमचे दयानंद बांदोडकर डीबी कांपाल, डीबी बांदोडकर ग्रावंड कांपालाचे. सो तांच्यांनी सगळ्यांनी आमी सगळीं जाणां थंयच आसतलीं, बट अदरवायज ऑल्सो म्हाजो मोबायल नंबर तुमी नोट करूंक शकता की तेंच्या पर्यंत हो लोकांच्या पर्यंत पावूंक शकता. सो दॅट दे कॅन कॉन्टॅक्ट इन केस इफ दे हॅव एनी डिफिकल्टी. आय बी एट देअर कॉल 777 509 7744. सो कितें ताका ग्राउंड लेवल डिफिकल्टी आसली जाल्यार दे कॅन कॉन्टॅक्ट मी. म्हाजे स्वयंपूर्ण मित्र सगळे आसतले सगळ्या तालुक्यांतले, ते तांकांय तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट करूं येता. सो बेसिकली इज जे दिसा आमी 50 एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीतले सांगल्या पळय ते कित्याक चड गर्दी जावंक पावना त्या दिसा तेंचे सेक्रेटरी आसतले. सो जाता तितको प्रयत्न करपाचो तांचे कडेन इन्कम सर्टिफिकेट ऑन द स्पॉट दिवपाक आमी प्रयत्न करतले तांकां. सो तेंचे दीस आसा पळय तांचो दीस आसा त्या दिसा ते तर हे जाल्यार बऱ्याक पडटलें. सो एलिंको ही कंपनी आसा ती मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी. सो टेलर मेड करतले ते नॉर्मली आमी व्हीलचेअर म्हणटा, व्हीलचेअर जाल्यार खंयचेय व्हीलचेअर कोणाकूय फीट जायना. सो ते तेंचे रिक्वायरमेंटाच्या प्रमाणे ती व्हीलचेअर तयार करतले. आणि ऑन द स्पॉट लोकांनी एक गोष्ट कळून घेवची की जे प्रोडक्ट पळय अवेलेबल आसा ते ऑन द स्पॉट आमी दिवप. आमचें कितें जालें तशें आसचें ना की तेंची पळय डिमांड आसा ती पुरी थंयसर आमी थंय आसतले. सो आतां डॉक्युमेंटरी डिसेबिलिटी आसा भितर, विज्युअल इम्पेयर्ड आसा, हियरिंग इम्पेयर्ड आनी इंटेलेक्चुअल आनी डेव्हलपमेंट डिसेबिलिटी म्हणजे जेंकां मूव करूंक मेळना तांकां व्हीलचेअर आनी तांचे तरेतरेचे इवन ती मोबॅलिटी म्हणजे एका जाग्यार वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार वचपाचें. मागीर विज्युअली म्हणजे चश्माचे मिन्स कोणाक दिसना तांकां, हियरिंग एड आसा ती, आनी इंटेलेक्चुअल आनी डेव्हलपमेंट डिसेबिलिटी आसा पळय तांकांय कशी कितें तांची डिसेबिलिटी आसा ती हे क्लियर करून फुडें तांकां इम्प्रुवमेंट तांच्या लायफान जातलें तेच्या बद्दलूय हे आसा. सो कितें डिफिकल्टी आसा तर तुमी कॉन्टॅक्ट करचे. आनी इंडियन सिटीजनशीप म्हटलेलें आसा. सो लायक आधार कार्ड नाल्यार इलेक्शन ID कार्ड हे डॉक्युमेंट दिवं येता तांच्यांनी, नाल्यार आनी इन्कम सर्टिफिकेट इज एन मास्टर. सो सगळ्यांनी हेचो फायदो घेवचो हे आमची सगळ्यां कडेन विनंती आसा. कोणाक निधी आसा पळय तांच्यांनी. थँक्यू. फकत there's only one thing, जे आमी शेड्यूल केला ते शेड्युला दिसा येईल जाल्यार एक एडवांटेज आहा, इन्कम सर्टिफिकेट ना जाल्यार दे विल बी एबल टू गेट इट.
because the officer will be there of the concerned panchayat, concerned constituency. ना कितें जालें येयली म्हूण कांय ना 2 दिसा येयलेले त्या मदीं आसपाना आनी म्युनिसिपालिटी आहा तेजूच म्युनिसिपालिटी जे दिसा हांवें प्रोग्राम फिक्स केला I would request everybody to maintain that because at that day, on that day, the secretary is on CO who will be there to issue the certificates. We are here to help the people. Maximum help government प्रयत्न हा ते दिवपाक येता. सगळ्या जे मनशांक गरज आहा तांकां आमदारांक रिक्वेस्ट करता, सरपंचाक रिक्वेस्ट करता, लोकांकडे रिक्वेस्ट करता की प्लीज पार्टिसिपेट. We want this to be a success. We want, in fact, the success is when the needy gets the required equipment. जे गरजेवंतांक जर तर इक्विपमेंट मेळ्ळो तांकां तेगे गरजेक फावो ते नीड्साक इक्विपमेंट मेळ्ळो जाल्यार इट इज अ सक्सेस. लोक येयलो सक्सेस ना जावं पार्टिसिपेशन जाल्यार आमदारान इन्वॉल्व केलो ना. सक्सेस will be there, Swayam Kendra will be there, Swayam Kendra will be there, everybody will be there. But still, we will take this medium to reach out more to the people. Okay, this is an initiative by the State Commissioner for Persons with Disability along with the Social Welfare Department, and we have collaborated with the Social Justice and Empowerment Ministry, the Central Ministry. Okay, and Alinco ही company as Artificial Limbs Manufacturing Corporation, he आमका associate असा, and we will be distributing these appliances with their collaboration. Thank you very much. And they certainly they will get within a month's time what has been designed for them. Okay. 350 per day screening. Yeah. 350 cases per day. 350 screenings per day. आम्ही approximately घेतले आसा. आम्ही म्हणटा की कमीत कमी 50 एका कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान येवचे. जाल्यार पण केवूच जावचो ना. एक दिसा बेकार आणि दुसऱ्या दिसा गर्दी. These are 350 का? These are 350. So full 4 days. Yeah. And at the same time, आमचे डॉक्टर्स आसतले तांच्या डिफरंट डिसेबिलिटीचेर तांकां एडवायज करपा खातीर एक फोरम आसतलो. When they are sitting in the waiting room, they will be, all those people will try to access their other needs also. So constant तांकां एक resource person आसतलो who will guide them. Okay. Okay, thank you. Only program will distribute the program.